तुमकाय ए वॉर्ड दबाजीक पुर्बेक माये मोगाचो वेगळ आयज सगळे वावरतान आनी मोगान आमी आमचे मिनीन जेजूची परब समान दिता. अंदू ही परब कोलवा युनायटेड सेंटर कुवेट कोत्ता. मिनीन जेजू आमकां व्हड देवाचें देणें, तो आमचेर देवाचें देणी ओत्ता आनीक आमकां ताचे भक्तांक सांगता तें मागता तें देणें दिल्यार बगर तो रावा. ताची कृपा आनी देण्यान भोगूंक ताका आमची जिवीत घडोवया आनीक सांगता ताचो पाठलाव करून परिक्षितेक मन जोडून ताका आमी उरगटूंक पावतले. उंदू परब आमकां केरीत म्हत्वाची, कित्याक आमची कॉन्फराया आपली उस्तवणेची 3 शेंकडे पाडटा आनीक आमचे आदारी बीस सायब सांगता आमी देवाक गीन वाजता आनीक मिनी जेजूच्या पामांक आनी पुर्वी वाजता ते कॉन्फरायेचेर आनी नोरेक कॉन्फरायेचेर मिनी जेजूचो आशिर्वाद भरपूर देवंक म्हूण मागता. बावर्तन हे मिसान वांटो घेवया आनी तो सांगता वसत.
Pagimul Paulu, Filip Cara, Borelele, Citivele, Vața. Bava Vrimbe. Jesu Christ, Devacha Soivato. Toritale, I Devachi Gut, Ashe Sambalukna. Pun, Gulamato Akar Gyun, Animunsha Sarkozao, Tane Apnakut Kali Gelo. Munshamashi Jiun, Tiamun, Odikto Kalkozalo. Moropurian, Anikursal Moropurian Kaldo. Dekunuts, Devan Takavoi Rubalo. Anisoglia Nama Poros, Bortena Takadile. Hyapasot, Sorkar, Sonsaran, Ani Patalan, Aslolia, Sogliani, Jesucha Nava, Dimimochi. Ani Deva Bapa, Muima Dimche Katir, Jesu Christ is Mormul, Sogli Ruth's name, Purpurche. Deva Chem Torhe, Deva Chem Torhe, Ulkarak Sukri Biravya, Dimche Sogliasu, Dimche Sogliasu, Marku Kormone, Jesu Christ, Sache, Shubha Vardhava, Ikram Disti Bodun Jesun Mulle Akhya Samsarak Vasat Ani Sogli Rosne Shubh Vardhaman Purgoda Jo Swatmanit Ani Pavitra Snan Ghet To Sodbon Jodtolo Pun Jo Swatmanina Jait To Khastiche Kormod Ghetolo Swatmantolya Barobar Yo Guna Astolyo Moja Davan ती देवसार काटोली आठव्यो बासो उलोईतोली सरप दोरतोली आणि जीव काढवाचे किते ती पियेतीत बी तांका ते वाईट जावचे ना पिडेवंतांचेर हात दुबरून ती तांका बोरी करतोली जेजु ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान Locasnicea pustăca vedea în mață. Zocatrii tău șaxi, menle mode, m-a părut să-l luăm. Sosarandea, pacianța pacia. Te-a Jesu Christaci, curpa anișanti tunca. Tu am ce-o mocotă, ani aplia rocta, tani amca, am ce patlatni, दोन काढले आणि आपल्या बाबाची सेवा करून यादनिकी राजकोल आमका केल्या ताका महिमा आणि पदवी सदा सर्वदा आमेन हो बोलिया कुपा बराबर तो येता सोगली ताका तोपला तीन लेगून ताका पळयतली आणि संसारातल्यो सगळ्यो पोचा ताचे दुख भरतल्या हे कोरे आमेन जो आसा जो आसलो आणि जो येवचो आसा तो सोर मुखवेता सोर्वेस्को देव म्हणटा हांव रो आणि शिवो देवाचे उतोरे देवाचे Thank you.
आंचुईचार तुझे चोरवाना तुई माका विसो तू दिताय तोंड उदकान सोची पावयताय तुई म्हज्या आत्म्यान जीव भोरताय मान राखून तुझ्या नांवाचो निज मार्गान म्हाका चलयताय जाबाब ओवीद पुस्तक आनी तेसाचें कोण वात आनी फळां फुलां आनी केक आनी हुंडो आनी सोरो आपले युनायटेड कोलवा सेंटर ऑफ वे आचें जिवीत देवाच्या पुत्राचेर मानून आनी ताच्या मागण्यांनी आशीर्वाद जोडला तो हे ओवीद पुस्तकान आनी तेसान जेजूचो उद्वार जावन आपलें जिवीत जोडून दिलां तें हे वाते गोरवी आनी बरें वावरान फळ दिलां तें हे फळा वरवीं जिवीताचो फोरमोल दिला तें हे फुलां वरवीं आनी आमची कुशलकाय आमी वांटा ते एक देखी वरवीं बापाक वरवून हो हुंडो आनी सोरो आमी भेटयता तो बोलून जेजूच्या जिवितान आमकांय बदल म्हूण मागता Thank you.
Cesur, aplea și vita, itechele, în nealul am vreau să iubită. Aici apoi nevăță, procasnicea, stoca vede. Ani tui, ani iutra e plea. To am să mă curtă. Ani am oca ca tu, tani am ca aplea, rocta vorbi, patca tui solină. Jesu, ama semestra pasat, e gord corni corda. Amca e corni vorbi, bori cabar porgorta. Ani bori cobre vorbi, uniscula, novo porvasunita. Ias paspa, tia furibura. Ani socli, taca, poletuni. Taca, topla, indicul. Zani taka okman kela, zani taka tukoyeva, chintache sobe dusman koshi wagra, tanche sobe puriya, jesu i bori korni korda, tanka yapli sodvoni chi bagi dala korda. Aiche dusre vatsho, ani ke korni, jesu chi amcha dara mukar dorda. Bayon palo, Filip karan bro, okai barokan sandesh tu munda, to devachya srimatso kun devachi god ashi samalu lanzata munshavari lanzata eka sakrachi rupyata ani aspaso sogli tachanava dimi motoli ani taka aplo somimur manuni getoli chalyara shashu vartamanan bhavinino amce ya sansara kristi bavarti koshi karya kiti asam kongras kurta jesu apya shisan atuita no shunta vacha ani sokle rochni mushi bori kabar kurgota todem ko chunna sokle rochni antya pade korni antya e gopreci purgotni kurun totam polo manda. Tomanda, i purgotni kutana, tu mi pidesna ilas diuzo. Tu mi deonsaraci potvi modu nudonci, evasi toripua kurni kurun tanka ulo manda. Bavino, au survi kurat evasi, ami sadarul utso, 2025 aka amchi tayari kortam ani tayari ani somoromni amka ol melche kadir amcha pap seva maya chinovi 2024 ya varsha amka ek subit cheat dida taka english bhashon undao bull of indiction
आनी चिटी ताणें असो कोवीद पुस्तकांतलीं उतरां घेवन माताळो दिला. होप डज नॉट डिसअपॉयंट अस रोमन्स 5:5. बरवांसो आमकां फुटयना. आनी हे चिटी आमचो बरवांसो आमी कित्याचेर बांदून हाडचो, आमच्या बरवांशाच्यो कर्म्यो कसल्यो जावच्यो, आनी कोण कोणी आमी ह्या समाजांत चलता भोंवताना आमची मिसां फुडें व्हरतना आमी बरवांशाच्यो खुणां कोणाक जावच्यो ती आमकां तो इस्पुटावन सांगता. तिचो सादार घेवन आमच्या जिवितांत ह्यो तीन कल्पना आमी उलया. पयले सुवातेर आमच्या बरवांशाची बुन्याद. आमी घडये आमचो ह्या वर्साचो लोगो पळयला आसतलो, हांगासर आसा. थंय आमकां खुरीस दिसती पडटा आनी खुर्साचे म्हणी एक नांगर आसा जो तिराय दिता. आमच्या म्हणी येता बुन्याद कुणायता. आनी पाप सायब आमकां म्हणटा आमच्या बरवांशाची बुन्याद जावची जेजूचो खुरीस. आमकां सोडवण दितलो खुरीस आमच्या दिसा दिसपट्या जिवितांत जेन्ना आमचो बरवांसो वेगवेगळ्या कारणांक लागून आलता धोलता न्हिवता बरवांशाची ड्युटी पालवता तेन्ना तो आमकां मारता. आमची नदर आमी घालची जेजूच्या खुर्साची. ही प्रिझेंट्स द क्रॉस ऑफ क्रायस्ट एज द एंकर ऑफ आर होप. दुसरे सुवातेर तो आमकां उलो मारता. ही अपील्स टू ईच वन ऑफ अस. आनी उलो मारतना दोन वस्तू आमच्यो करच्यो मागता. पयले सुवातेर म्हणटा आमकां देवान तो रुपोट दिला हे देण्यांतले आमी दुसऱ्यांक वाटचे. डिस्ट्रिब्युशन ऑफ गुड्स टू दोज हू आर इन नीड. आमी ह्या वर्सा अभिमानान आमच्या कोफ्रार्याची 300 वर्सां समरता. आनी आमचे कोफ्रारीची घटना कॉन्स्टिट्युशन ऑर स्टॅट्यूट्स आमकां जायते बरे मार्गदर्शन दिता. आनी एक हावेस हे आमचे कोफ्रारीच्या वांगड्यांचो वे संस्थेचो म्हळ्यार आमी दोयाळ्याच्या कोर्म्या वरवीं दुसऱ्यांच्या गोरसांत पावं. दुसऱ्यांच्या गोरसांत पावं. वी आर कॉल टू रेंडर जेन्युइन सर्वीस टू दोज इन नीड. हो पाप सायबाचो उलो आमकां ह्या खेरीत उत्सवी वर्सा आमचे कोफ्रारीचो हो उत्सव समरंभताना ही फिरगोची होय बी आमचो एक आवडो जावन जाता. तितली आमी दुसऱ्यांच्या गोरसांत पावपाक न्हय मनशांच्या आमची फिरगोजेकूय घडये जायत्यो गोरसो आसा, जायत्यो बांदावळी दुर्